आमी 2016 आमी केल्ले आनी हांव पयलो आहलो सगळे ग्रुपाक आनी मागीर हांव आनी कोणा बरो वयतालो फ्रेंड्सा बरो सो आमी 3 जाणांनी स्टार्ट केल्लें सो तेच फाटलें हांवें मागीर कितें केलें तें बंद केलें येवपाचें मागीर हांवें आमगे यूथ एकठांय केलो आनी सगळे आमगे गांवचे डिफरंट गांवचे लोक आहाय चिचोणे आहाय मागीर होचा कुंकोडे आहाय सालजोरा आहाय नायले आहाय सो आमी ते कंटिन्यू दवरपा लागून आमी ते बंद स्टॉप केन्ना आनी आमी हेजे मुखार देखून आमी कंटिन्यू दवरतले आनी म्हाका नायट टायम हे 9 वरस म्हाका वयता पयलीं स्टार्टिंग कितले जाणां वयताले तुमी? पयले स्टार्टिंग आमी 3 जाण आहले 3 जाण हय 3 जाण. आतां कितलो जाणांचो ग्रुप? आमी लास्ट इयर 30 जाण आहले आनी हे फाटी आमी 26 जाण आहाय. वर्सां वर्स वयतले वर्सां वर्स वयतले आनी हांव स्पेशल काम सोडून देखून येयला हिंगा वचपा लागून हांव स्विझर्लंड आसता.